कितें म्हणटाले तूं? ते जर करिना म्हणटा आतां पळय 15 दीस जाले करता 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 हें रस्तो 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 करता आमी दनपारचे बंद करता कित्याक करीत म्हणून येयल्या उपरांत काय ना परत उगडटा बसता जर ते करिना न्हू जाल्यार आमी एक 15 जाण माणकार आहा पळय पोती घेवन आख्ख्या मार्केटाक भीक मागता एक 10-10 रुपया घातले जाल्यार आमचें काम जाता न्हू सारकें बोल्सांतले काडपाची गरज ना कित्याक सद्याक धंदो ना कळ्ळें न्हू तशें मागपाचें हे बाबा अशें जाला आमी गोल्डन मार्केट करता म्हापशेची ते 10-10 रुपया घाला कत काबार न्हू आनी काय ना लास्ट इलाज यो जर आमी हांवें पयर सुद्दां सांगला हांकां म्हाका घाला शेनवाराक घालता शेनवार ना काल शेनवार ना आमी बंद दवरलो घालता आयज ना बाबा आयज हांव परत घालता म्हटल्यार आमी बंद करतलो जर ना जाल्यार मागीर आमी फुडल्या विकान करचेच पडले न्हू एक 4 आतां पावस येयलो काय फायदो ना सगल्यांक घेता मरे एक 15 एक जाणां आमच्या लायनीन आहा तांकां बाबा 10 रुपया तूं पयलो घाल तुजो व्हिडिओ घालया कळ्ळें तुका आनी उरलात ना पळय हेची परिस्थिती अशी जाल्लेली आहा रोडाची ह्या पडटलेच कितें कितें वयर येयल्या खंय पायपां वयर येयल्या खंयचे गुणे वयर येयल्या खंयचे खडी वयर येयल्या आनी तितून वरसून हांगासर तेंच्यांनी डामरूय मारलेले खंय हो करता रोड म्हणून हांव येयलो त्या दिसा तो रोड करताले ताका 11 दीस जाले ते फाटीर फुटल्या त्यो तेज्या पयलीं पासून हे हांगा तांकां सांगलें दिसता काडा म्हणून पळय हांगाय डामर मारला पळय जालो हो रोड तेंचो पळय हो डामर दिसता तो कितें डामर मारून गेले ते म्हणजे रोड जालो तो आतां हिशोबाक दाखय आयता आमी रोड केलो म्हणून पळय लोकांनी हांगा लोकांक त्रास जाता पडटात म्हणून हांगासर थोड्यांनी प्लास्टीक घातला पळय पळय डामर मारलेले आहा पळय ही सगळीं फकाणां करून उडयल्या तेंच्यांनी आतां ही मुन्सिपाल्टी मार्केट हें पळय पळया जालो तो रोड पावसान म्हाका दिसता सारको जातालो दिसता तसलो डामर दिसता पळय आनी हेज्या फुडें म्हाका दिसता ते कोणी तर प्रायवेट सिमेंट घातलो आसतलें शॉपवाल्यांनी हय हें कितें जालां परिस्थिती पळय हांगासर पळय हय डामर मारून गेल्ले डामर मारलें गेले ते तुमकां कितें सांगलें तशें डामर मारलें रोड करता सांगलें तुमकां हां रोड करता सांगलें तुमकां करता येवंकूच ना मागीर येवंकूच ना ते आनी तुमी रावल्या तांकां येतले म्हणून हां शॉपां बी बंद करची पडली त्या दिसा तुमकां डामर मारलें ना रावले त्या दिसा शॉपां बंद केला तुमी बंद बीन गेल्ले येवंकूच ना मारून ह्यो डामर ते बश्टो मारतात तो दुसरो डामर मागीर घट जावपा तेच्या वयर म्हणजे आतां जर परते करतले जाल्यार तुमकां परते म्हाका शॉपां बंद करची पडटलें आतां ते परते डामर मारचे पडटलें आमी कोण रेडी आहा खंय करतले तेंच हें आतां डबल वार केल्लो आनी हें कोणी केला तेंचे म्हणून शॉपांनी केला आनी हें जें हांगा लीक दिसता तें शॉपांनी केला खूब कडेन पळयता आमी वेजिटेबल मार्केटान फॅन घातल्या लोकांनी वेंडर्सांनी आनी दुसरे लायटी घातल्यात इवन फीश मार्केटान सेम कितें हो रोड केला कितें ही एक गल्ली उरली आनी खंयच्यो गल्ली उरल्या हांव नको आनी गल्ली उरल्या रे कोणाच्यो हो रोड तुमी केला रो ये रोड तुम किया वो खराब हुआ करके खराब हुआ था इसको बनवाया लोग गिरता था इधर हाँ गिरता था इसके लिए इधर बनवाया आतां ऐका आतां हेंच्यांनी केला तें आतां लोक पडटा म्हणून कितें म्हणटकूच आतां सगळेच जर लोकांनी केलें जाल्यार फुडें जातलें कशें आतां आमी पळयलां आमी खूब कडेन आमी सुद्दां रस्त्यांचेर हांगा हें घातलेलें आहा गुणे घालून सिमेंट घातलेलें आहा तशेंच लास्ट इयर करासवाडा आमचो एक फ्रेंड शुक्लेश नागवेकर हेणी अख्खो सिमेंटाचो ट्रक हाडून ते करासवाडा जंक्शनाचेर घातलो हेणी कितें हे करिनात म्हणून म्हणजे तेणी कितले पयशे मोडले आसा चिंता तुमी सांग आतां हांगासर लोक पडटात न्हू आनी तुमी इंजर्ड जाल्या उपरांत एम्बुलन्स आपयतात एम्बुलन्स बाजारान येवंक शकता ह्या बाजारान कशी येतली एम्बुलन्स सांगा म्हाका एक तर सांगा भितर कशी येतली एम्बुलन्स अशें तो एक घटना हांगा घडलेली आहा गेल्या म्हाका दिसता 4 शुक्रार जाले एक बायल पडलेली तेजे भुरगे तेजे आवय कडेन आसलेले हे हांगा पडलेले इतल्यान तेजे हात असो गळटालो असो ते हांव गिरायक करतना पयलो तेका चुडचून बसयलो 108 मारलो ती म्हणू लागली गाडी येता म्हणू लागले ती म्हणू लागले हांगा खंय आसा कलंगूट आसा कलंगूटसून येता म्हणू लागले ती पावता म्हणून ते रडात म्हणून हांव घेवन गेलो
हांवें रिक्षा करून घेवन गेलो ताका डॉक्टरा कडेन दाखयलो मागीर जो घोव येयलो तो म्हणल्यार हांगा बरें न्हू मागीर आपूण विजनान व्हरता म्हणून तो तेणी कितें तें केलें म्हणल्यार म्हाका थंयच सांडून गेली म्हणल्यार करतलें कितें आतां कितें उलोवन फायदो आहा आमी पळय कोण दोश दिवं शकना आनी आमी हेजें हें करिना म्हणल्यार मातशें कितें तें हें करपा जाय न्हू आनी एम्बुलन्स आतां हांगासर येवपाक आनी दर शुक्रारचें जर कोणाक कितें जालें नो एम्बुलन्स नो फायर ब्रिगेड पावोंक शकना इतली हांगासर ही बाजारांत आमच्या गंभीर समस्या आहात कित्याक वेंडर्स सर वाडयत आहात 3-3, 4 लायनी 6 लायनी करून लॉजा शामोजी शॉप आहा थंयसर तेंच्यांनी वेंडर्स बसयलेले आहा मागीर सायटीक मागीर तेवढें फुडें जालें आहा थंय आनीक मदीं लायनी गाडयो सरतल्यो खंय भितर ह्यो कितें तें कोण पळयनात कितें म्हणटा हेजो तुमचो रस्तो जातलो रे ना जायना जाल्यार बरो गांव दिसता म्हाका कितें लागून कित्याक जाणा लोकांचे मातशे हातपाय मोडोंक जाय पडत आमकां मातशें आजिलान बी व्हरपाक मातशें नेट येता कित्याक आतां 4 जाणां पडलीं हात मोडले पांय मोडले आमी आमचो खर्च करून आजिलान येले 108 मागयली जाल्यार दिनात मागीर रिक्षेन व्हरचें पडलें न्हू आतां अशें एक 10 जाण पडोन हें जावन आनी हांगा आतां सांगान आतां पळय सांगान 15 दीस जाले आयज करता फाल्यां करता आजून कांय करूंक ना तें म्हाज्या हिशोबान कित्याक कोण पडोन मोडटा ते डॉक्टरांक फायदो आहा न्हू आनी आतां हांगा पडपा सारकें कितें हांवें फाटल्या फावटी ज्या जाग्यार व्हेजिटेबल मार्केट आहा त्या सायडीक पळय कितलेच लोक पडटाले थंय तेंच्यांनी 1 वर्स न्हू 4 वर्सां करूंक ना आनी आतां थंयसर हाडून थोडें घातल्या कितें पळय हांगासर आतां पडोन मोडटा हय 30-35 वर्सांची पडटा भुरगीं म्हणटा तूं चीत जाणट्यांचें सोडूनच घाल कितें करया करपाचो काय ना करपाचो एक्चुली पळय तूं म्हणटा तें हांव तेंच उलयतां कितें लोक पडत आसता आनी पडल्या उपरांत तेंच्यांनी करूंक जाय आतां हेंकां तें कळनासतलें कितें हेंचे पडटा तेंचे व्हिडियो वचना न्हू कितें ताका लागून आतां कितें करया आतां पळोवया आमी रावल्या आतां तुवें सांगलें तेजेर आमकां मातशें तांकां सांगूंक मेळटा बाबा लोक पडटात हांगासर म्हणून कितें पडोन मोडले 4 जाणां बाय 70 वर्सांची जाणटी पडटात नाक आदळटा कितें करतलो वोसन उखलचें पडलें न्हू आनी इलाजूच कांय ना तेंकां आतां हें तुमचें शॉप न्हू नांव कितें तुमचें ह्या रोडा बद्दल कितें म्हणटा हो रोड तुमचो जावंक तो खूप दीस जाले आमी तशेंच बंद करून रावता आनी आजुनूय जावना बंद म्हणजे हो रोड करतले म्हणून आतां तेंच्यांनी सांगले फाल्यां करता सांजे करता 2 करता अशी करीत राव आतां हो रोड केला न्हू पळय त्या कांय 11 दीस जाले कितें म्हणजे तुमकां तेन्नाच्यान म्हाका दिसता तुमी रावता दिसता हें करतले म्हणून रोड करतले म्हणून सांगले फाल्यां करता परवा करता आज सांजे करता 2 करता अशी करीत रावले आनी आमी बंद करून रावले तांकां लागून रोड करतले म्हणून खूब फाटी बंद केले शॉपां म्हणल्यार हो रोड आतां लोक पडटा दिसता हांगासर न्हू अरे खूबदां पडले लोक हय खूबदां पडले म्हातारी पडटा यंग भुरगे सुद्दां पडटा कित्याक इतके हें आसा पळय गुणे बिणे सगळे आसा अजून खड्डो पडलेलो आसा म्हणजे तुमकां सांगलें हेंच्यांनी आतां तुमकां कोणी मुन्सिपलीन सांगलेलें काय मर्चंटान सांगलेलें कमिटी कामवाले सगळे सांगताले काय कसं सांगू ना तेंच्यांनी सांगलें तुमकां कामवाले सांगताले फाल्यां करता परवा करता कोणग्यान भुरगीं पडटा 25-30 वर्सांची पायपा बी वयर येयल्यात मरे हांगासर हां जायना जाय आमी बीग म्हणून ते हाडी हाडून